ప్రైజ్ ది లార్డ్. హల్లెలూయా, హల్లెలూయా. ముజే నౌ విజయ్ డిసోజా ఔ విజయ్ తౌన ఐల్యా ముజా పుతా చీ సాక్స్తి అత్తదనే ఏక గాయన్ గైలే తచే నౌ షెల్డన్ ఫ్లాయిడ్ డిసోజా తో పాంచ్ వర్ష ఆట మహిన జాతా పూర్వ అక్టోబర్ తక సో వర్ష జాతా తక కెదాళ విస్కల తౌన్ పాటి అప్పు నట్టలో ఏక దిస్ పూర్ మంగళారా आमच्या कंपाउंडा भितर आमी भितर रिकतान आमचे ओल्ड फ्लॅट ते मुखार आयलो तो केदाळे केदाळे हांव कार रावयले उपरांत ताणें देंवचें घरायचें पोर कितें म्हणालो डाडा रावय हांगा कार रावय म्हणालो कित्याक म्हळ्यार ते ताच्या मुखल्यान एक माजार धांवलें तें पळोवच्या खातीर तो देंवलो कारार देखून हांव कार रिवर्स कर आमकां म्हळ्यार ती जागो ना म्हळ्यार ती लायन आसा त्या लायनी भितर रावयचें कार ना जाल्यार दुसरी कार आमकां मुखार वसूंक जायना देखून हांव रिवर्स केल्या उपरांत केदाळे ताणें करेक्ट रिवर्स केल्या उपरांत देंवन मागीर घरायचें काल कितें की तो कितें म्हूण गोत्तना ताका माजार पळयचें म्हणून आसलें आसता देखून धांवलो देखून हांव रिवर्स काडटालो कार रिवर्स काडटना पळयलें हांव मुखार भितर एक आरसो आसा सायडीन दोनी आरशे आसा दोनी आरशांनी पळयलें तो म्हाका दिसो ना कित्याक म्हळ्यार हांव करेक्ट तिनी आरशांनी पळयता केदाळे रिवर्स काडटना तें म्हाका लायनी भितर तर रावयचें न्ही तशें पाटी मुखार वचून एकत्र पाटी लो रिवर्साचें तशें पळयतना वो दिसो ना पळयलें फाटल्यान पळयलें खंय दिसना रिवर्स काडलें रिवर्स काडटना सडन म्हाका रायट सायडीक ताजे शर्ट कलर ताजे क्रीम कलर शर्ट जस्ट काल एक कलर मात दिसलो त्या शर्टाचो म्हाका तो ताका विशय तुगोतना म्हज्या फाटल्यान अन्य कार आसलें त्या काराच्या पोंदा माजार आसलें त्या माजराक बगोवन पळयतालो बगोवन पळयताना हांवें सडन ब्रेक घाली म्हाका खंय थांब ती म्हजो पांय ब्रेकीर आयलो म्हणून म्हाका कळना इतलें ती एका बोटांत इतलें इंच नाजाल्यार तो म्हज्या फाटल्यान कारा पोंदा पडटा आसलो ताका जोर केलें हांवें तूं तुका गुत्तून डाडा रिवर्स काडटा म्हूण कार म्हूण तो म्हाका दिसता उबें रावलो जाल्यार म्हाका दिसता आसलो ताजो मांडोय दिसना कांय दिसना तो बसून बसून तिळटालो तशें एकच इंच गॅप आसलें हांवें तक्षणा म्हाका म्हज्या आंग पुरो एक पुडच्याक जुम जालें देवाक हांवें अर्घां दिलीं निजाय की आज हांव देवा कळकान येतलो जाल्यार खंडीत म्हज्या जिणेंत एक अनावतत्व घडटा आसलें म्हूण चिंता हांव धन्य देवाक हांव वर्गान दिता त्याच दिसा म्हाका एक उतार म्हाका धैर्य दिता इजाया 40 एक ओल्ड दा भिये नाका कित्याक हांव तुजें सोवें आसा खबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतवंत उजव्या हातान हांव तुका उखोवन दवरतां खंडीत म्हाका हे उतार देवान म्हाका घट केलें म्हज्या जिणेंत देखून म्हाका हांव देवाक काळजां तावन हांव वर्गान दिता अन्य घडीत घडलां ती म्हजी म्हाका सासू माय आयली हांगा ती सांगूंक पुरो कित्याक म्हळ्यार आमच्या रांदच्या कुडान ती तिका ते सांग म्हळ्यार इमिडियट सांगलें तुवें पुरवंत वचून साक्ष दिजें देवाक अर्गां दिजें तुका राखिल्ल्याक म्हळें देखून हांव काळजां तावन अर्गां दितां मागीर केदाळें हांव आतां पयल्यांच्या बरें नातलो पयलें हांव बायबल आनी बरें वसचें भारी उणें आसलें म्हजी बायल सांगताली कितें तितूंतलें चेंज जालें तूं आतां म्हणाली कित्या म्हळ्यार हांव विशीन तशें येताना पयलें टी व्ही पळयतालो रस्टलिंग आनी पुरा पळयतालो बार इंट्रस्ट आसले मोबायलार टायम पास करतालो देखून बायल म्हणली वय हांव चेंज जालां म्हळें कित्या म्हळ्यार देवाचे उतार वाचून म्हाका देवान ताज चेंज केला फंक्शनाक गेल्या कडेन गेल्ले ते दळ बियर घालची इल्लेशे फ्रेंड्स आनी पुरा आसतात तांच्या मुखार इल्लें जॉली करचे पुरा आशिल्लें देखून बायल म्हणटाली म्हज्या कडेन बियर ही घाल नजो तुवें म्हण बियर ही घाल नजो बियर ही हांव सांगतालो आ बियर ही तरी पुरा कांय ना बियर विटामीन ए विटामीन बी आनी पुरो आसा म्हणटालो देखून देखून हांवें सांगलें मागीर म्हाका कळ्ळें तें सैतानाचें मूत म्हणून देखून हांव मागीर म्हाका रियलायज जालें देवाचें हांव केदाळा देवाक वळखालो घेवं देखून हांवें सांगलें तक्षण आज तावन ह्या घरांतावन केदाळा हांव हांगा येवंक लागीं लागीं 4 कोणा जातात हांगा येवन स्टार्ट करून देवाच्या पांयांतळा येवन देखून हांवें ताका सांगलें कोणीय सैरी आयल्यार आनी सैतानाच्या मुताक रीग ना म्हूण सांगलें घरा हांवें कालें आसलें रे ताका रीग ना म्हूण हांवें ताका सांगलें केदाळांतावन हांवें गूड बाय म्हळें म्हज्या पोरण्याच्या जिणयेक कित्याक म्हळ्यार हांव 39 जावन एक क्रिस्तांव जावन आशिल्लो न्हय क्रिस्ताचो पोर 4 जावन हांव आतां क्रिस्ताचो जालां निज जावनय म्हाका बरी कबारत म्हणयेत देखून हांवें तुमकांय सांगचें वेळ मेळटाना केदाळे घरा 5 जावन दी अर्दो घंटो जावन दी एटलिस्ट एक अर्दो घंटो म्हणी एक बायबलाक दिया टायम देवाचे उताराक दिया खंयच्याय तुमी मुस्तवेळ करसिता सिरियल हें तें पुरा म्हणून तातूंत आमकां मेळचें कांयच ना जस्ट एक अर्दो घंटो खाली अर्दो घंटो दिल्यार पुरो कित्याक वेळ उतरांच्या पयलें आमी क्रिस्ताची जायचे पाद्रेबान हांवें पोरां कॅसेटाक आयकलें हांवें पाद्रेबाची वेळ उतरलो म्हणून हांव आयकून आसता पाद्र तांतू सांगता शिताक गेल्लो तांदू शितू उकडून पेज जाल्यार ते पेजच जेवीचे कित्याक वेळ उतारलो देखून आमी पयलेंच
देवाच्या पांयां तळाया. देखून हांव धन्या देवाक हांव अर्घान दिता. आज म्हाका राग केल्ल्याक आनी केदाळे आमी मागणें आमचें बायबल आसा पळय, आमकां केदाळे आमकां तें सोडून गेलें ना. कित्याक आमच्या धैर्य सांडटाना आमकां जिवितच नाका म्हणटा आमी भरवोसो सांडटाना आमकां देव उतार दिवचें. केवल आमचो हो देवाचें उतार मात्र हाका खंयचो वयजी ताका तुज्या समाधानीक जावं, तुवें जिवी सांडिल्ल्या वेळार भरवशाक जावं, खंयचो वयज ताका वखद दिवंक शकना. देखून आमी केदाळे आमचो बायबल आमच्या हातान घट्ट तरी जे खंय गेल्यार आमकां धैर्य थंय जाल्यार आमकां हें वखद जावन आसा. देखून हांव धन्या देवाक आज हांव अर्घां दिता. हें पांयां तळा हें पवित्र मंदिराक आज म्हाका येवंक भाग फावो केला. धन्या देवान निजायकी हांव अर्घां दिता. आमी सदांनीच आनी आमी मागया देवा कडेन. दावीद राय कसो मागतालो, तो व्हडलो राय जावन आसुल्लो, फकत तो मागतालो सर्वेस्परा सदांनीच हांव तुज्या पांयां तळा रावंक अत्रेकता, तुज्या घरांत रावंक हांव आशेतालो म्हणटालो. देखून त्याच्या मंदिरान नियाळ करूंक तो आशितालो. देखून आमी देवाचें उतार वासिया. कित्याक दुसरें उतार खंयचेंच नाका, तातूंत आमकां कितेंच मेळना. म्हजे बायल केदाळे एक कामाक भायर सरच्या पयलें क्या सुगोवच्या पयलें इंग्लीश पदां घालून अशें अशें पुरो घालून हिंदी पदां घालून करतालो. हांव केदाळे सांगतालो ताका तें पुरो बरें न्ही, तुका 5 मिनटांचें काली तुका संतोश दिवचें, तुका वेळ मेळटना तूं बायबल वास. आतां पोरतावन लगी लगी 1 म्हयन्या जावन सकाळींचें तें बायबल वासूंक स्टार्ट केलां. मस्त बदलावण आयलें आमच्या कुटुंबांत. हांव धन्य देवाक खंडीत जावन अर्घां दिता. बायबलान मेळची जणवाय आमकां खंडीच मेळना. कित्याक म्हळ्यार संवसाराची जणवाय देवा मुखार तें पिशें पडून सुसय म्हणटा देवाचें उतार. दावीद राय मागतालो कशें, फकत जणवाय. तो म्हणटालो सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुज्या मुखार हांव एक ल्हानसो भुरगो, हांवें कितें करचें तें हांव नेणा म्हणटालो. देखून फकत तूं म्हाका तुजे परजी इतले व्हड आसा तुजी परजा, म्हाका ती कशी आटापूंक जायना, हांवें ती कशी आटापची म्हण तो मागतालो. फकत त्या परजेक नितीन चलोवन उरूंक गरजेची जणवाय म्हाका दी, सत म्हणलें जणवाय म्हाका दी म्हूण. देखून जणवाय तो फकत तूं मागतालो. तुका व्हडलो राय जावन आसलो, ताका मागीर तसले ग्रेस्तकाय लांबावक दुस्मान असो जीव ताणें कितेंच मागोना. ताणें मागली फकत ताज्या परजेक नितीन चलोवन उरूंक जणवाय मागली. तिस्स जणवाय आज आमी देवाचें उतार वासया. देखून वेळ उतरोवच्या पयलें आमी क्रिस्ताची जावया. देखून हांव तुमकां हे एक उलो दिवचो. देखून हांव एक जेजू खातीर एक हांव गीत गायता. संवसाराचें रचन जालें देवाच्या उतरान, उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एका सुत्रान. आकाश जालो भुमी जाली देवाच्या त्या शब्दान, सूर्यो जालो चंद्रो देलो सप्ता तारा मोळबार. संवसाराचें रचन जालें देवाच्या उतरान, उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एका सुत्रान. दर्यो केलो नयो जाल्यो देवाच्या त्या उतरान, दोंगोर जालें पालकी जालीं सोबी जालो संसार. संसाराचें रचन जालें देवाच्या उतरान, उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एका सुत्रान. सुकणी सावजा राणा जडां सोपता ताची कृत्यां, फुलां फळां उदकां वाळां दिल्यान ताच्या भुरग्यां. संवसाराचें रचन जालें देवाच्या उतरान, उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एका सुत्रान. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड.